नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज तेलंगणाच्या आदिलाबादांत 56,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या 30 उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण, लोकार्पण आनी बुन्याद घाली. हे सगळे प्रकल्प राज्यांतले उर्जा, तेल आनी पेट्रोलियम, रेल्वे आनी रस्ते ह्या सारक्या क्षेत्राकडेन संबंदीत आसात. प्रधानमंत्री आयज सकाळीं 2 दिसांच्या तेलंगणा दौऱ्यार पावले. तेलंगणा भोंवडेच्या पयल्या टप्प्यांत मोदी हांणी पेड्डापल्ली हांगा एनटीपीसीच्या तेलंगणा सुपर थर्मल पावर प्रकल्पाचो 800 मेगावॉटाचो दुसरो युनिट राष्ट्राक समर्पीत केलो. फुडल्या वर्सांनी हे उदरगतीक चड गती मेळटली अशें ह्या वेळार उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. वेगवेगळ्या राज्यां कडेन संबंदीत 56,000 कोटी रुपयांचे 30 उदरगत प्रकल्प सुरू जाल्ल्यान आयज उदरगतीच्या इतिहासांत नवो अध्याय बरयला अशें तांणी अधोरेखीत केलें. ह्या प्रकल्पांक लागून पुराय प्रदेशांतल्या उदरगतीक गती मेळटली अशें तांणी सांगलें. झारखंडांतल्या चतरा हांगाच्या नॉर्थ करणपुरा सुपर थर्मल पावर प्रकल्पाच्या 660 मेगावॉट युनिट, छत्तीसगडांतल्या सिपाट बिलासपूर हांगाच्या फ्लाय ॲश आदारीत लायट वेट एग्रिगेट प्लांट, उत्तर प्रदेशांतल्या ग्रेटर नोयडा हांगा एसटीपी वॉटर टू ग्रीन हायड्रोजन प्लांट हांकां प्रधानमंत्र्यांनी 5वो बावटो दाखयलो. प्रधानमंत्र्यांनी भारतीय पॉवर ग्रीड कॉर्पोरेशनाच्या प्रकल्पाची बुन्याद घाली. संसद आनी विधानसभेत भाशण करपा खातीर वा मतदान करपा खातीर लाच घेतिल्ल्या बद्दल खासदार आनी आमदारांक खटल्यांतल्यान मुक्तता मेळूंक शकना ह्या सर्वोच्च न्यायालयाच्या निर्णयाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी येवकार दिलो. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या एका पोस्टांत मोदी हांणी म्हणलें की सर्वोच्च न्यायालयाचो हो एक उत्तम निर्णय आसा, जाका लागून निवळ राजकारण सुनिश्चित जातलें आनी लोकांचो वेवस्थेचेर विश्वास वाडटलो. केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया हांणी आयज एम्स नवी दिल्ली हांगा एकात्मीक भलायकी संशोधना खातीर आयुष आयसीएमआर प्रगत केंद्र सुरू केलें. पारंपारीक भारतीय ज्ञानाचेर आमी लक्ष केंद्रीत करप गरजेचें आसा अशें मांडविया हांणी म्हणलें. फाटल्या दशकांत आयुष मंत्रालयान केल्ल्या वावराची तोखणाय करून तरणाट्यांक पुर्विल्ल्या ग्रंथांतल्यान प्रेरणा मेळोवपाक प्रोत्साहन तांणी दिलें. ही केंद्रां एम्स दिल्ली, एम्स जोधपूर, एम्स नागपूर आनी एम्स ऋषिकेश अशा वेगवेगळ्या एम्स सुवातींचेर स्थापन जातलीं. सर्वसमावेशक उपचार येवजण आनी मार्गदर्शक तत्वां विकसीत करपा खातीर ते म्हत्वपूर्ण संशोधन क्षेत्रांचेर लक्ष केंद्रीत करतले अशें मांडविया हांणी म्हणलें. तशेंच भलायकी सेवेचो बरो दर्जो सुनिश्चित करपा खातीर मंत्र्यांनी भारतीय भौशीक भलायकी मानकांचें उक्तावण केलें. ह्या मानकांक पाळो दिवन राज्यां आयुष सेवा विकसीत करूंक शकतात, जाका लागून ती देशांत सगळ्यांक उपलब्ध जातली अशें मंत्री मांडविया हांणी म्हणलें. तशेंच जायत्या सुवातींनी एनेमियाचेर व्हड प्रमाणांत अभ्यास करपाचो विचार आसा अशें मंत्री मांडविया हांणी मुखार म्हणलें. फाल्यां नवी दिल्लींतल्या संसदेच्या सेंट्रल हॉलांत राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सवाचो निमाणो कार्यक्रम युवा वेवहार आनी खेळां मंत्रालय आयोजीत करतलें. ह्या म्हयन्याच्या 6 तारखेक समारोप सुवाळो जातलो. अंदू यंग व्हॉयसीस एंगेज अँड एम्पावर फॉर नेशन्स ट्रान्सफॉर्मेशन ह्या विशयाचेर राष्ट्रीय युवा संसदेचें आयोजन केलां. 9 फेब्रुवारी ते 6 मार्च मेरेन देशभरांत राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव घडोवन हाडला. ही युवा संसद देशांतल्या 785 जिल्ल्यांनी 3 पावंड्यार घडोवन हाडल्या. 9 फेब्रुवारी ते 14 फेब्रुवारी मेरेन जिल्लो युवा संसद घडोवन हाडली. जिल्लो युवा संसद 2024च्या जैतिवंतांनी 19 ते 24 फेब्रुवारी मेरेन जाल्ले राज्य युवा संसदेत वांटो घेतलो. राष्ट्रीय युवा संसदेच्या अंतीम फेरयेंत नवी दिल्लींत राज्य पावंड्यावेले 87 विजेते जमतले, तातूंतले 29 विजेते दिल्ल्या विशयांचेर उलयतले. उदयम असिस्ट प्लॅटफॉर्माचेर अनौपचारीक सूक्ष्म उद्देगांच्या नोंदणीन फाटल्या 14 म्हयन्यांत 1.50 कोटींचो आंकडो हुंपला. उदयम असिस्ट प्रमाणपत्र तयार करून आयएमएची नोंदणी करपाक सुविधा दिवपा खातीर फाटल्या वर्सा 11 जानेवारीक सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देग मंत्रालयान उदयम असिस्ट प्लॅटफॉर्म सुरू केल्लो. भारतीय ल्हान उद्देग उदरगत बँक CDB ही ह्या प्रकल्पाची अंमलबजावणी करपी एजन्सी आसा. माल आनी सेवा कर GSTन नाशिल्ल्या आयएमईक उदयम असिस्ट प्लॅटफॉर्माचेर नोंदणी करपाक मेळटा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.